आनी कायलन रॉड्रिगीस हांकां बरी भलायकी मागता. राजिया डिसोजा वास्को. दिनवासता 80th जल्मा दिसा बरी भलायकी आनी देवाचो आशिर्वाद इनासियो कायतानो डिसोजा कोर्तालीं. दिनवासनेचे मिस ब्रायन आनी वेलेन्सिया फेर्नांडीस चिंचिनी. दिनवासनेचे आनी फामिलीक बरी भलायकी मागूक मिस भेटयता आदोगिना लोबो कलंगूट. दिनवासता आनी फामिलीक बरी भलायकी मागता विनो आफोन्सो कांसावली. दिनवासनेचे मिस भेटयता एस्ट्रीड वाज आनी फामील मार्सेल. जायरूस आग्नेलो कार्दोजो दिनवासता आनी बरी भलायकी तशेंच बरे भाशेन सांबाळूंक मागता आतोनेता कार्दोजो रिबांदर. मागलोले उपकार फावो जाल्यात म्हूण दिनवासता पीटर फेर्नांडीस आनी फामील. दिनवासता आनी फामिलीक बरी भलायकी मागता लुसी इलियास आनी फामिली कॉलेम. दिनवासता जल्मा दिसा आनी बरी भलायकी मागता सेवेरिना कोरिया वास्को. 20व्या जल्मा दिसा दिनवासता आनी बरी भलायकी मागता आनी देवाचो आशिर्वाद मागता आग्नेला सेलिना पेरेरा फातोड्डा. दिनवासता आनी फामिलीक बरी भलायकी तशेंच आपल्या खासगी इतेसांवां पासत मागता फेलिक्स रॉड्रिगीस उकासायम. मिल्टन आलिशा आनी एडलर बरेटो हांकां बरी भलायकी मागता सेंड्रा डिसोजा वास्को. दिनवासता आनी फामिलीक बरी भलायकी तशेंच बरी नोकरी मागता नातेविदाद फेर्नांडीस चांदोर. फामिलीक मागलोले उपकार फावो जाल्यात म्हूण दिनवासता रेमी आनी आर्कांजा फेर्नांडीस चिकाली. दिनवासता आनी ब्रँडन क्रास्तो हाका बरी भलायकी मागता सिस्टर लुइजा फेर्नांडीस. 25व्या लग्ना वर्सा पासत देवाक दिनवासता आनी बरी भलायकी मागता जोसेफीन आनी वितोरीन गोवा वेल्या. आतूर आयझॅक डायस मानेवंत आग्नेला मोजोतीन पिडेतलो पेकोवणी आनी बरी भलायकी मागता केविन डायस बाती मायना. दिनवासनेचे मिस भेटयता गॅबी मेंडीस सांकेली. जोवियल फेर्नांडीस हाका बरी भलायकी मागता एमेर्सियाना फेर्नांडीस वास्को. स्वेतलाना काजराचे साक्रामेंत स्विकारूंक राजी जावंक मागता साल्वादोर पेरेरा मारगांव. जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता मारिया बरेटो कोर्तालीं. दिनवासनेचे मिस भेटयता फ्रेडी आनी सेलीन डिसोजा गोवा वेल्या. दिनवासनेचे मिस भेटयता कायतान आनी लुइजिना डिसोजा गोवा वेल्या. दिनवासता आनी बरी भलायकी मागता फेलिक्स आग्नेलो रॉड्रिगीस. दिनवासता आनी बरी भलायकी मागता लुइजिना फेर्नांडीस. दिनवासनेचे मिस भेटयता जेसिका सुआरेस फातोड्डा. भुरग्यांचे देणे मागता एडविक आनी क्रिस्टल रॉड्रिगीस शिरोडा. बरी भलायकी पासत मिस भेटयता नफिसा डिसोजा आनी डेन्झिल पेरेरा. लेफ्टनंट कर्नल सुमित तिर्की बरी भलायकी पासत मिस भेटयता. ह्या मिसांत वांटो घेवंक आमचे मोदें डाल्टनगंज डिओसिसीचे 23 यादनीक तांचे बिस्म भोव मानेस थियोदोर मास्कारेनस हांचे सांगाता आसात. Dear fathers, we keep you in our prayers. मोगाच्या भावा भयणीनो, भोव मानेस सेबस्त्याव मास्कारेनस पिलारचे संस्थेचे वांगडी. पाप साहेब फ्रांसिस्कान डिसेंबराचे 31 तारखेर 2022 वर्सा जेन्ना तांकां बरोडा डिओसिसीचे बिस्म साहेब म्हूण परगोटले तेन्ना पिलारचे संस्थेक भोव अभिमान भोगलो. आयज ते व्हडे नेटान बरोडा डिओसिसीचे गवळी बाप कशे डिओसिसीचो कारबार चलयतात आनी धर्म परगोटणेचो वावर फिकिरीन करतात. तांकां आयज आमचे मोदें पळोवन आमची काळजां कुशालकायेन उल्हासतात. तांचे पासत आनी तांच्या सर्व कार्यां पासत आयज आमी मागुया. पिलारची मिशनार संस्था भारतांत जल्मली आनी भारताच्या पुतधुवांक जेजूची बरी खबर परगोटचें खेरीत कार्य ताका फावो जालें. आयज आमचे संस्थेचे वांगडे जेजूची बरी खबर भारतांतूच न्हय पूण परदेसांत नेपाल, माउरितानिया, UK, जर्मनी, ऑस्ट्रिया, USA ह्या देशांनी शिपडल्यात आनी धर्म परगोटणेचो वावर फुडें व्हरतात.
जुंय जुंय आमचे पिलारचे मिशनार वावर करतात थंय थंय ते त्या लोकांच्या संस्कृतींत चालींत आनी परंपरांनी मिसळ जातात. त्या लोकांच्यो भासो शिकल्यार आनी तांच्यो रिती चाली आपणायल्यार तांचो शुभ वर्तमान परगोडपाचो वावर सोंपो जाता. आयज हे मिसा समारंभेंत असल्यो कांय रिती चाली आमी वापरतल्यात. छोटा नागपूर मुणगे झारखंड छत्तीसगड मिसावांनी आमची क्रिस्ती भावा भयणां आपल्या घरांत भितर सरतल्या सोयऱ्यांक तांचे हात आनी पांय दिवन तांकां येवकार दितात. आतां आमचे बिस्म साहेब आनी काजूल न्हेसलोले यादनीक मुखार येतोच आमी तांचे हात धुवन तांकां येवकार दितल्यांव. ही रीत पाळटना जेजूक आमचें मोदें आनी आमचे भितर येवकार दिवंक आमी आमचें मन आनी काळीज उक्तें करुया. सगळीं उबी रावन सुरवातेचें गीत गावुया. Cena voicada soglia posano. Mama boinino, deva cena voicada soglia posano. Salve sporanzo e klosrosnar, doamco bapuj to samana. Visvasanya tur kacemukar, ama somestato il branca. Sono spora bacana, baba boinino, leva cena voi cara, sopra posano. Sono spora bacana, baba boinino, deva cena voi cara, sopra posano. Topi uniami, tacio scenio, oi passanzo rosa magliolio, tacemo caria, to am sogil, Amitazzo lotaci borsa. Sono spora guacana, mama boinino, leva cena voi cara, sopra posano. Sono spora guacana, mama boinino, leva cena voi cara, sopra posano. Sono
सेवा कोरा आनंदाची भक्ती कोरा संगीता गाऊन गीतो सोरा संतोषाने या देवा मुखार सोमेस पोराक वाटाना भावा भयणीनो देवाचे नाव वयताडा सगळ्या पोरसानो Sporak watara, mama bojnino, lewacie na wojtara, soglia posano. Somi sporam co, keglot rozna, roman co babuj, to samana. Wyspasania to, taci bukaj, ama somes tanto kiu pravda somes porak batara mama bojnino levačena vojkara soglja pozano बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रीतीच्या भयणी भावानो मान्यवोन तागनेलाच्या 97 पुण्यतिथी दिसा ह्या दोबाजीक मिसा बलिदानात वांटो घेवंक सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार आयचो विशय मान्यवोन तागनेलाचे स्फूर्तीन शुभ वर्तमानाचे खोडेगान परगोटणार जावुया जेजूच्या सिसांनी आसा थंयसरूच न्हय पूण सुडसुडायेन वेगवेगळ्या मनशां सोरी आनी तरेकवार मळांचेर शुभ वर्तमान परगोटूंक वचूंक जाय शुभ वर्तमानाचें खाशेलेपण म्हळ्यार जेजून आपल्या भौशीक जिवितांत परगोटलोलें उतर आनी तशेंच जेजू वयर शिसांनी परगोटलोली बरी खबर पवित्र स्नानांत हें मिसाव आमकां फावो जाला आनी तिरावणे संस्कारांत आमकां याज्ञीक प्रवादी आनी राय म्हूण मागल्यात हें आमचें मुन्यारपण वळखून जेजून केलां तशें उतरान कोरन्यान आनी जिविताचे देखीन वेगवेगळ्या परिस्थिती मदें पवित्र आत्म्याच्या लोकलोकान बरे खबरेचे नीज परगोटणारा आमी जावंक आमकां उलो
परिशोधीक वाट चलतना दुसऱ्या वरवीं परगट जाल्ली बरी खबर आमकां आयकूंक तशेंच जिविताचे यात्रेंत बेट्टा तितल्यांकूय बरवसो दितोली काळजीदार संदेशकारां जावंक आमकां खेरीत आपोवणें आसा. नव्यान आमचो भावार्थ जागोवंक समारंभूक आनी ह्या वरवीं बरे खबरेची संदेशकारां जावंक अदीक नेटान पावलां मारूंक ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. आनी जायते पावटी जेजूक परगटूंक आमी विसरता, आमी चुकता. त्या बद्दल दोळे बंद करुया. एकूच मिनीट बंद करून आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवून सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. देवाक उंच सोर्गी ani shanti tacia istat sosari sobre splora deva sorgi charaya sampodve da deva papa ami tuka namaskar gota ami tuka vigvasa tuja dur voi bova pason ami tuka rakata Sonia Jesu Krista Jesu Baba Cha Eglia Sputa Sonia Deva Deva Chishili Tu Samsara Che Papkata Babacha usvia posai amche magre aikunge divya povi tapya sagati dia babache moime Jesu Krista eklos tu fovi eklos tu Isus eklos tu Pornishvor प्रार्थुया
आमचे आनी दुसऱ्यांचे कोश्ट दूख आंवड्यांचो आमी उगडास करूया. बो मोगाड बापा, कोश्टां ओडचणींक सांपडलोल्या तुज्या चाकरांची मागणी तूं सदांच काकलुतीन आयकोताय. तुज्या बरेपणा खातीर आमी तुका आर्गां दिता आनी सगळ्या वायटांतली सुटून सदांच संतोशान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. एजिकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. ताणें म्हाका म्हटलें, मनशाच्या पुता, तुजे मुखार आसा तें खा, हो कवळो खा, मागीर वच आनी इस्रायेलाच्या घराण्या कडेन उलय. हांवें म्हजें तोंड उगडलें. ताणें म्हाका तो कवळो खावंक दिलो. मागीर ताणें म्हटलें, हांव तुका दिता त्या कवळ्यान तुजें पोट भर आनी दादोशी जा. हांवें तो केलो आनी म्हज्या तोंडान तो मोवा इतलो गोड जालो. मागीर ताणें म्हाका म्हटलें, मनशाच्या पुता, चल वच, इस्रायेलाच्या घराण्याशी वच आनी हांव तुका सांगूंक लायता तितलें तांकां कोडीत कर. पूण इस्रायेलाचें घराणें तुका आयकुचें ना, कारण ती म्हाकाय आयकूंक तयार नात. कित्याक इस्रायेलाचें आख्खें घराणें निबोर मानेचें आनी उमरोट काळजाचें जालां. पूण आतां हांव तुका तांचे इतलो निबोर मानेचो करता आनी तांचे इतलो तिरगोट काळजाचो. हांव तुजें मन वज्रा सारकें गोट आनी पाशाणी फातरा परस निबोर करता. तांकां भिवूं नाका. जोरी ती एक फितूरचें घराणें तरी तांकां पळोवन तूं आकांतू नाका. मागीर ताणें म्हाका म्हटलें, मनशाच्या पुता, हांव तुका सांगता, ती सगळीं म्हजीं उतरां चीत दिवन आयक आनी गोट मनान दवर. मागीर निर्वाशी जाल्ले तुजे पोरजेच्या पुता दुवासोरशीं वच, तांचे लागीं उलय आनी ती आयकूं वो ना आयकूं तांकां सांग. सर्वेस्पोर देव अशें सांगता. देवाचें उतर हें. देवाचें बरोवकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सगळ्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. सगळीं म्हणुया. जबाब गावून जातलो. Should
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. इकरांक दिसती पडून जेजून म्हणलें, आख्या संवसाराक वचात आनी सगले रोसणेक शुभ वर्तमान परगटात. जो सोत मानीत आनी पविस्नान घेयत तो सोडवून जोडटलो, पूण जो सोत मानिना जायत तो कास्तेचें फर्मोण घेतलो. सोत मानतल्या बरोबर ह्यो कुणां आसतल्यो. म्हज्या नांवान देंवचार काडटलीं, 8व्यो भासो उलयतलीं, सोरोप दोत्तलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून तांकां बरीं कोत्तलीं. आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपतोच वयर स्वर्गार ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. तांणी वचून सगले कडेन शुभ वर्तमान परगटलें. सोमी तांच्या सांगाताक भावुरतालो आनी बरोबर जायतीं विस्मितां उदेशीं तांचें उतर तिरायतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. भयणीनो आनी भावांनो, पयल्या वाचपांतल्या ह्या उतरांचेर आमी नियाळ करुया. मनशाच्या पुता, तुजे मुखार आसा तें खा, ओ कवळो का. मागीर वच आनी इस्रायलाच्या घोराण्या कडेन उलय. ताणें म्हाका तो कवळो खावंक दिलो, हांवें तो खेलो आनी तो म्हज्या तोंडांत मोवा इतलो गोड जालो. कवडो खाल्लो. कवडो म्हणलें कितें काय? कवडो म्हणल्यार एक पुस्तक. आदल्या काळार खवडटाले, तांचे कडेन असले बूक नासले आनी बुरोईन मागीर एक रोल करून तो अशें वाचताले. आनी एजेकियल प्रवाद्याक परमेश्वर सांगता तो खा. अशें परी की हो मोठो बूक म्हाका खा म्हणटा आनी मागीर उलय म्हणटा अशें खंय. हाचो एक भोव खोल ओर्त आसा. मिसांव कितें तो ओर्त ह्या उतरांचेर आयज आमकां समजूंक मेळटा. कारण हांवूय गुजरातांत काम करता. बिशप तेवदोर आयिल्लो आसा तो डाल्टनगंज, तुमी आयकोंकूच नासतलें, डाल्टनगंज म्हणटात थंय आसा. आनी बिशप सेल्वाराज ताका कोंकणी सजमना म्हूण सजमतलो, तो अंदमान काम करता. सगळे मिसावांच्या कार्यांत, मिसावांच्या धर्म प्रांतांनी. आनी जेन्ना आमी मिसावांत वेता तर मार्कूचो शुभ वर्तमान आमच्या कानार पडटा. वच, परगोट कर, अशें कर, तशें कर. आनी आमी सगळे मिशनर आहा, पिलारचे मिशनर जायते आसा हिंगा. आनी भायले आयज आमचे डाल्टनगंज म्हणटात ते प्रदेशांतले, धर्म प्रांतांतले कितले पाद्री आसा ते नका हांव, 24 पाद्री आसा हांगा बसलेले, मिशनर पाद्री. आनी आमी थंय काम करूंक कशें वेता
ह्या दोंगरा वयरतान पिलारचे पाद्री कितल्या कितल्या गांवांनी गेल्यात, आयजूच न्ही. थंय इस्कॉलां बांदून, त्या तेंपार इस्कॉलां नासलीं, इस्कॉलां बांदून थंय हॉस्पिटलां नासलीं, माद्री वचून हॉस्पिटलां बांदलीं. थंय तांकां घरां रस्ते नासताले, आयज पासून ना, तुमकां दिसना जायत. थंय तें कार्य करूंक हे मिशनार वेतात. जशे परी मार्कूच्या 16व्या वेस्वरांत आयज आमी आयकलां, वच पुरगोट काम कर. आनी ओदीक करून जायते लोकांक ओदीक बरें लागता. जेन्ना आमी प्रेयर सर्विसांक वचून आयज सांगलां ते प्रमाणे कोण दुयेंत आसात ते बरे जातात, सोरपांक दवर म्हणल्या. आनी असलें आमकां मिसांव म्हूण आमी सगल्यांक गमता. पाद्र आग्नेलान असलें कांय करूंक ना. एक बिल्डिंगूय बांदूंक ना, एक इस्कॉलूय बांदूंक ना. खंय हॉस्पिटल बांदलां तुमकां खबर आसा जाल्यार म्हाका खबर ना. हांवें जायते फावटी सांगता, एक व्हडलो बरोयणार आसा फादर R.H. लेसर म्हणून, मेलो तो, उदयपूर डायसान तो काम कोत्तालो. ताणें जायते बूक बरयल्यात. ताच्या बुका मदें सेंट्स अँड सेजीस ऑफ इंडिया म्हूण बूक आसा. तेच्या फाटल्यान आनीक मोर सेंट्स अँड सेजीस ऑफ इंडिया, लेसर सेंट्स अँड सेजीस ऑफ इंडिया, अशें तेणें 5 बूक बरयल्या. बरे बूक, सांत सगळे हिंदू धर्माचे, मुस्लीम आनी क्रिस्तांव धर्माचे सांत. तितून पाद्र आग्नेल ना. म्हाका मेळ्ळो तेन्ना विचारलें ताका, सगळ्या सांतांक घातल्या, पाद्र आग्नेलाक कित्याक घालूंक ना? तो म्हणटा, कितें बरयता आयल्यार कितें करूंक जाय न्हू. ताणें कांयच करूंक ना म्हणटात. तुमकां म्हजे कडेन शॉक जातली, पाद्र आग्नेलाक कांयच करूंक ना. आमी कोत्ता तेज्या फाटल्यान वेता, तें दिसतात तेज्या फाटल्यान वेता. पूण पाद्र आग्नेलाचें जिवीत आयज एजेकियेलाच्या प्रवाद्या प्रमाणे. पाद्र आग्नेल मेलो तेन्ना इतलें केलें म्हूण कोण तेच्या फोंडार वचोंक ना. रोकडोच मोत्ता म्हणटच रोकडोच राशोलचो लोक आनी ते सरभोंवतींचो लोक, तांकां एक वास कसो आयलो, हो मनीस देवाचो. ताणें कांय करूंक ना, पूण दैवीक जिवीत तो जियेलो म्हणून रोकडे फोंडाशी वचोंक लागले. आनी फोंडाशी वचोन पाद्र आग्नेलाशी मागणी करूंक लागली. कोणें तांकां धाडूंक ना. तांणी ताच्या जिवितांत जेजू पळयलो, जेजूची दोया पळयली. कांय करिनासतना दोया पळयली, कांयच करिनासतना दोया पळयली आनी ताच्या फाटल्यान गेली. जेजूक जो मनीस, जेजूक मनशांतल्यान दिश्टी पडटा तो मनीस खरें भाग्यवंत. हाचे वयर हांव नियाळ कोत्ता. आनी जेन्ना ताची फोंडांतली हाडां आनी माती पिलार हाडूंक केली, लोकांक खबर पडली, सगलो लोक ताका पळोवंक आयलो. कोणें सांगपाक नाका, सोशल मिडिया, फेसबूक, इंस्टाग्राम, वॉट्सॅप नासलेली. जेजूचो परमोड ताच्यातल्यान भायर सरतालो. आनी हो परमोडान ताच्या कार्यां वयर न्हय, कार्यां मागीर येता, करूंकूच जाय कार्यां, पूण तो जेजून भरलोलो मनीस म्हणून ताका भाग्यवंत म्हूण मानता. आनी हें जेजून हो देवान एजेकियेलाक सांगलें, तूं तो कवडो अबुख्खा म्हणजे कितें, तें उतर तुजें उतर जावं दी, तुज्या काळजांत बरोवन दी, आनी जें तुज्या काळजांत आसा तें तुज्या जिवितांत दाखय, तेन्ना कार्यां येतलीं. आमी पयलीं कार्यांचेर पळयता. कोणाची सिल्वर जुबिली जाली तेन्ना 25 वात्यो लायता, एक वर्साक हांवें कितें बांदलां तें सांगतात न्हू. कवडो खा. आनी अशें जेजू आमकांय कोत्ता. क्रिस्ती जिवीत म्हणलेलें कितें? आपोस्ल 12 तो एकलो सोडून गेलो, 11 आपोस्ल जेजूच्या फाटल्यान वेताले, पूण जेजू खुर्सार मेलो तेन्ना सगळे सोडून गेले, कोणूच रावंक ना. जेन्ना पवित्र आत्मो तांच्या कुडींत, आत्म्यांत, तांच्या जिवितांत रिगलो, ते जेजू ताई एक जाले. जशे परी हो कवडो खा म्हणलोलो एजेकियेलाक
आनी तें खावन जेजूचें उतर ताच्या जिवितान भरलें तेन्ना त्या अपोस्लांक, त्या 11 अपोस्लांक एक धीर मेळ्ळो, घोडाय मेळ्ळी, शी गॉट करेज, आनी भायर गेले. कारण जेजू आनी ते एक जाले. आमची आंकवार मोरी, आमच्या आंकवार मोरीचें कितें जालें, तिका ती गोरबेस जातली म्हणली, ती घाबरली. तेन्ना देवदूतान सांगलें पवित्र आत्मो येतलो, तुजे थंय एकठांय जातलो. तेन्ना तिका करेज मेळटली. तिणें म्हणलें जावं म्हजे थंय तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी अशे प्रमाणे ती क्रिस्ता थंय एकठांय जावन क्रिस्ती जाली. आनी क्रिस्ती जावन दुसऱ्यांक आपलो धर्म परगटलो. पापसाहेब म्हणटा, यू आर नॉट मिशनरीज, यू आर मिशन. आय एम मिशन. पापसाहेब गोडे गोडे सांगता, आय एम मिशन म्हणजे कितें, तुजें जिवीत, तुजें कार्य, तुजी कार्यां एक, आनी हें बिझनेस न्हू. म्हजें जिवीत, म्हजें मिसांव. हांव क्रिस्तांव, हांव मिसांव. आनी कोण पाद्राक नेल. व्हडलीं बिल्डिंगां बांदूंक ना ताणें, कांय व्हडलें हॉस्पिटल बांदूंक ना. ताच्या नांवार जायत्यो वस्तू आहा, बासी बासी दिसता. कांय व्हडलो सोशल वर्क करूंक ना. पूण आपलें जिवीत जेजूचें जिवीत जालें. आनी अशें करून आपल्या जिवितान, ताच्या उतरांनी, ताच्या कोरण्यांनी, ताका पळोवनूच लोक म्हणटालो हांव जेजूक पळयतां. मिसांव म्हणल्यार कितें, जेजूची ओळख दिवंक. खंयच्यान आतेली, मोज्यांतल्यान. देखून तो मोत्तोच लोक ताच्या फाटल्यान गेलो. ताचे लोक कितें, थोड्योच कथा आसा ताच्यो, कोण झगडीं करूंक आयले ते ताका पळोवनूच शांत जाले. व्हडलें उलयनासलो. तो कुमटा गांवांत आनी ते सायडीन सगल्यांक चलोन वेतालो. व्हडलो आवाज ना. आयज असल्या धर्म परगटणारांची आमी तुस्त करता आनी ताचो उदाहरण घेवंक आमी हांगा एकठांय जाल्यो. आमी दर एकले क्रिस्त म्हजे ताय आसा तेन्ना हांव क्रिस्तांव, आनी तेन्ना हांव मिसांव. हांव मिस्योनार न्हय, हांव मिसांव. हें हो पादाग्नालाचो संदेश. आनी जेजू हो जो एजेकियेलान कवडो खाल्लो, हो एक पॅरेबल कशें. ह्या मिसांत आमी जेजूक शेवता. जेजूची कूड आनी रगत खऱ्यांनीच आमचेशी एक जाता. आमी जेजू भाशेन जाता. मिसांत सगळ्या साक्रामेंतांनी तेचेर वयर उलयना. मिसांत खरेच भाशेन जेजू ताय हांव एक जाता. आनीक शेवटाक पाद्री म्हणटा वच. तुवें घेतलां, तुवें शेवलां, तें तूं जिये आनी दुसऱ्यांक दी. देखून युकरिस्ट हें खरें उतर, पूण आमी मीस म्हणटा. मास हें उतर लातीन भाशेनाचे उतरा मिस्यो हे उतरांतल्यान येता. मिस्यो म्हणल्यार वच. सो आमी मीस म्हणटा तेन्ना जेजूक घेवन वच. हो अर्थ मीस म्हणच्या मीस ह्या उतराचो अर्थ वच, मिशन, मिस्यो. पाद्राग्नेल मीस कोत्ताना एक गीत आहा, बरें दिसता आयकोंक. मीस कोत्ताना आल्तारार आसाय दिसता स्वर्गार. भयणीनो आनी भावानो, पाद्राग्नेला भाशेन जेजू आमच्या काळजांनी, जेजू आमच्या जिवितांत आसा म्हूण आमी खरेंच अनुभवया. खास करून मिसाचे भेटेन जेन्ना आमी जेजूक शेवता, तो आमचे ताय एक जाता. एजेकियेला भाशेन कवडो खा म्हणलेलो तो एक नमुणो कसो. खऱ्यांनीच देव म्हज्या जिवितांत येता. आनी जेन्ना देव म्हज्या जिवितांत येता तेन्ना पाद्राग्नेला कांय उतरांनी, तेजी उतरां जेजूचीं जातात, तेची कार्यां जेजूचीं जातात. करपाची गरज ना, आपुणूच जातात.
देखून मिसाक आयली तेन्ना जेन्ना आमी जेजूक शेवता जेजू थंय एक जाता तेन्ना मिसांव घेवन आमी भायर वेता. ओ आयज पाद्र आग्नेलाचो नमणो घेवन ह्या मिसान भाग घेवया आनी दर एक जाण न्हूच पिलारचे पाद्री मिशनार न्हूच डाल्टनगांचे पाद्री मिशनार ते पयस गेल्यात तांकां एक किरीत आपोवणें आसा पूण दर मनशाक जेजूक घेवन क्रिस्तांव जाली मिसांव जाले अशें मानून आयज आमी हे मिसान भाग घेवया. सगळीं उबी रावन आमची मागणी आमी आतां देवा फुडें घालुया. आमचो पाप साहेब बिस्मानी आनी सगळ्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचेर तीर बावाट दवरून आपल्या गवळीक वावरांतल्यान आनी आपल्या जिवितांतल्यान जेजून शिकयलोल्या तत्वां प्रमाणे चलून आपले पोरजेक उत्तम नमणे जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी जेजूचे शिकवणे प्रमाणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपल्या राजकोरणीक कारबार चलोवंक आनी ह्या वरवीं आमचो समाज सुदारूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जायत्या देशांनी आनी सुवातांचेर आमची क्रिस्ती भाव भयणां दुमाळो सोसून आनी आपले रोगत पासून वारून आपल्या भावार्थाची गोवायकी दितात. ह्या तांच्या संकश्टाच्या वेळार देवान तांकां राखल्यार पुरो तशेंच हे कोश्ट दितल्या मनशाचें मन बदल्ल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. मान्यूत आग्नेलाच्या सांत कोरोना खातीर आमी मागुया. पवित्र सोबीन ताचे बागियतपण ओळखून ताका बेगीनूच बागियत म्हूण परगटूंक मागतना आमी सगळ्यांनी ताची देख आनी प्रेरणा घेवन बागियतपणाचो रस्तो धरूंक बापाची कृपा मागुया. मान्यूत आग्नेलाच्या भक्तांनी व्हडा मोगान नोवेनाची तशेंच आयच्या दिसाची तयारी करूंक आपलो सहकार दिला. तांचेर तशेंच तांच्या गोराब्याचेर देवान आपली उपोट बेसांवां ओतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. या आमी प्रार्थना जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन.
तारपा आनी उंडो सोरो. दादरा आनी नगर हवेली ही आमच्या गोंयच्या आज डिओसिसीचो एक मिशनरी भाग. दादरा आनी नगर हवेली मिसावांत तारपा हो म्युजीक इन्स्ट्रुमेंट वापरतात. तो वाजून ते तारपा नाच करतात आनी ह्या नाचा वरवीं एकामेकां सोवें आनी आपल्या पुर्वजां सोवें एकवट ते अनुभवतात, सोमरमतात आनी जियेतात. तारपा वाजोवप एक सोमरंबाचीच न्हय पूण एक परगोटणेची खुना. जेन्ना जेजूच्या शुभ वर्तमानाची परगोटणी जाता तेन्ना शुभ वर्तमान आयकतलीं जेजूक ओळखूंक पावतात. तांचे मदें एकवट घडून येता आनी हो एकवट ती मिसा भेटेन सोमरमतात आनी जियेतात. ही मिसा सोमरमणी आमकां फायद्याची जावंक हो उंडो सोरो जेजूच्या मासा रोगतांत बदलतलो. ही दानां याज्ञिकाच्या हातांत घालतना शुभ वर्तमान स्विकारचें आनी तें परगटपाचें आमचें मिसांव पाळूंक आमकां आयती करुया आनी मानेवंत आग्नेला पोरी आमकां सगल्यांक मिसाचे भेटेंत भाग घेतना जेजू सोवें एकठांयतल्या ह्या पवित्र जेवणा वरवीं सासणीक जिविताची रूच मेळून सासणीक जिविताचो आनी भागिवंतपणाचो रस्तो आमी चलूंक पावूंक हें आमचें मागणें बापाक उबारुया.
Toशीच तुझ्या मोगाची आमचे भितर आशा वाढली आमची काळजां उबारता तुझ्या मोगाक हांव येता आमची काळजां उबारता तुझ्या मोगाक हांव येता आमची काळजां उबारता तुझ्या मोगाक हांव येता आमची काळजां उबारता तुझ्या मोगाक हांव येता. भयणीनो आनी भावांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. बापा, व्हडा मोगान आमकां मरणांतलीं आनी सोर वायटांतलीं निवारूंक तुज्या पुताक तुवें आमकां दिलोय. सोर विघ्नांतलीं तुवें आमकां निवारलीं देखून तुका दिनवासूंक हें बलिदान आमी तुका भेटयता आनी तें तूं कोणवाडायेन मानून घे म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सुर्गींच्या जेरुजाल्याक पावलोल्या आमच्या भाव भयणींचो सासणांक गाजता वाखाणणेचो ताळो पळोवन प्रताप आपल्या व्हडत्या वांगड्यांचो पृथ्वेर फुलता संतोश पवित्र सभेचो. आमी तुजी असोक्त वाटसूर भुरगीं भावार्थाचें उजवाण चडून वेता तीं आदाराक घेवन तांची देख आनी मागणी वैभवा आवयच्या गोपांत पावूंक शेकी फुडें सरता दावीं दावीं. आनी सोमेस तुज्या दुतां भोगतां सांगाती आतांच तां निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोस्ट मोर्न संसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट आमी परगोटुया. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तालो रे तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा, सिमिया आमच्या आदारी गवंडी बापा, आनी आयज हे मिसाचे येजमानीपण चलिल्ल्या बिशप सेबास्तियांव मास्करेनस, आनीक बिशप तेओदोर मास्करेनस आनी बिशप विश्वासम सिल्वराज ह्या मिसांत वांटो घेतलेल्या आनी सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. सरस्परा तुज्या चाकरांची पिलारचे सगळे मिशनार फादर आनी ब्रदर हांची काकूत कोर. तांकां ह्या संवसारांतले तुवें आपोवन वेले. जशे पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ते मेले तशेंच ताचे बरोबर ते पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवंतपणांचो बरवंस धरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणींची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती जुजे सांगाती भगवंत धोरण दिता आनी सोर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता,
त्या जेजुताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक जेजून आपल्या बापूयक आमचो बाप म्हणूंक आमकां शिकयल्यात तर सगलीं म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे पोरमणें तिका शांती दी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया पीस बी विथ यू ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती शेडयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सुम्या तुवें भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजो एकच उतर म्हाका भलायकी मेळटली
जेजू आमच्या काळजान आयिल्लो आसा एक घडीभर आमचे दोळे बंद करुया काळजान आयिल्ल्या जेजूक दिन वाचुया आमच्या मागण्यांत किरीत भशेन मानिवंत आग्नेलाक सांताचो मान मेळूंक मागुया प्रार्थुया प्रितीच्या बापा
ह्या जिविताच्या उंड्या वरवीं तुज्या भुरग्यांक तूं पातकांतली निवारताय आनी परत बोड दिवन घोट करताय. ताचे वरवीं आमचोय सासणांच्या सुखाचो बोरवांसो निरंतरी वाडोय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसूया. मोगाड बाबा भयणांनो, आयज आमकां सगल्यांक व्हडा संतोशाचो दीस. ह्या दिसा गोंयचो आर्चडायसिसाचो सुपुत्र मानिवंत आग्नेल स्वर्गवासी जाल्यार 97 वर्सां भरलीं. ह्या 10 दिसांनी तुमी जायते सॅक्रिफीस करून ह्या किरीत नव्यानाच्या मिसान वांटो घेतलो आनी ताच्या देण्या खातीर देवाक दिनवासून मानिवंताच्या मुजतीन एक तरी सैमावरती मिलाग्र मागलें देखून आमी तुमकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. इश्टनू, ही परब न्हय पूण ताच्या पुण्यतिथीचो दीस. तुमकां सगल्यांक हांव आमच्या संस्थेच्या आनी श्रेश्ठ वडिलाच्या नांवान तुमकां हो संतोशाचो दीस हांव दिता. आनीकूय आमकां एक खुशालकायेचो दीस आयज, कित्याक आयज आमचे मदें आमचो बारोडेचो बिस्म बुमानीस सबस्तियान मास्कारेनस आसा. बरोचभर आमच्या डाल्टनगांचो डायसिजन बिस्म बुमानीस तेवदोर मास्कारेनस आसा. तशेंच आमचे मदें पोर्ट ब्लेअर डायसिसचो गवडी बाप बिशप सेल्वराज आसा. तुमकां सगल्यांक माई मोगाचो येवकार आनी आमचे मदें येवन आमकां आमचे पासून ते मिसाची भेट भेटयली देखून काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. हांव मागता हे वेळार आमचो सर्व वडील फादर नाझरेथ फेर्नांदीस 2 उतरां सांगूंक. Bumanist Sebastian Mascarenhas, Baroda Dorm Prantaco Bismuth Sahib, Bumanist Theodore Mascarenhas, Dalton Ganj Dorm Prantaco Bismuth Sahib, Bishop Viswapsam Selvaraj, Port Blair Dorm Prantaco Bismuth Sahib, Padre Stephen de Souza, Pilar Sonsiso Vicar Charal, Father Joachim Rebelo, गोंयचे गोंयचो प्रांतीक वडील फादर एंटनी जोसेफ फेर्नांडीस सेंट्रल डेलिगेट सुपिरियर पिलारचो मोगाड पाद्री बाबांदो माद्री भयणीलो आनी पाद आग्नेलाच्या समेस्त भोगतांदो आयज खरेंच आमचे खाडीच खुशालकायेन भरलां कित्याक ह्या दोबाजीक मिसाक आमकां तेग बिस्म मेवले. पिलार संस्थेच्या नांवान थोडींच दिनवासनेची उतरां तुमच्या मुखार दवरता. आमचे आयज काळजांतले खोलायेंतले खेरीत दिनवास बिस्म साहेब सेबास्तियन मास्कारेन्हासाक आयच्या दोबाजीक मिसाचें येजमारीपण चलोवन पाद आग्नेलाच्या भोगतांची काळज जमना देवाच्या उतरान आनी पाद आग्नेलाच्या जिवितान उजवाड आयली आनी भोगतीपणी मिसांत वांटो घेवंक संदी दिली. हांव समजता की आमी सगळे बिस्प साहेब सेबास्तियनाक वळखता म्हूण. पिलार संस्थेचे वांगडी रे गेल्या वर्साक फेब्रुवारीच्या 18 बारोडाचे बिस्प साहेब कशें तांची मागणी जाली आनी ते मेरेन तावन ते आपले बरे गवडकी खमांत बुडलेले आसात. तकलेन हुशार आनी तशेंच आपल्या कार्यांत सुडसुडीत. हालींच आमकां खबर मेळ्ळ्या की पापा साहेब फ्रांसिस्कान बिस्म साहेब सेबास्तियनाक भारत देशाचो आपलो प्रतिनिधी कसो नोमियारला एक केरीत कार्य पासत आनी तो कार्य म्हळ्यार इंडियेच्या बिस्पां साहेबा मदें आनी सबार काथलीक संस्था मदें रिलिजियस हांचे मदीं कसल्योच अडचण्यो आसात जाल्यार जावं बाटां बेसांचो जावं संबंदाचे प्रश्न हे सगळे तांणी शिकचे
आनी पापा साहेबाक कळोवन दिवचें खरेंच ही एक व्हड जबाबदारी. ह्या कामांत आमी तांकां येस आवडयता. मोगाळ बिस्प साहेब सेबास्त्यांव पिलार संस्थेच्या आनी हांगा सवार हाजीर आसलेल्यांच्या नांवान तुमकां कार्ड जनतांव देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमकां पयले सुवातेर बरी भलायकी दिवची आनी तुमच्या गवळिकी वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हणून आमची मागणी देवाक आमी अर्पिता. तेच परी दिनवासता बिस्प साहेब तेवदोर मास्करेनेस बिस्प साहेब तेवदोर जावन आसता धाकटो भाव बिस्प सेबास्त्यांवाचो. पूण बिस्प साहेब कशें ते तांचेवन पयले. ह्या वर्साक आगोस्ताचे 30वेर तांकां 10 वर्सां भरलीं. बिस्पाची मागणी घेतल्या उपरांत ते जावन आसले रांची महाधोरण प्रांताचे आदारी बिस्प. आतां ते दाल्टनगंज 2 प्रांताचे बिस्प साहेब जावन आसात. आयज ते आमचे मदेकोत आपल्या 24 पाद्रींक घेवन गोंयां आयलेले आसात आनी आयच्या मिसान तांणी वांटो घेतला. पिलार संस्थेच्या आनी तुमच्या नांवान बिस्प साहेब तेवदोराक खेरीत आमचे दिनवास आनी तेच परी तांचे सांगाती तांच्या धर्म प्रांतांतले 24 पाद्रींक कार्ड जनतावन दिनवासता आनी तांच्या मिशनरी गवळिकी वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. A special word of appreciation to all the 24 fathers who have accompanied Bishop today and have participated in this con-celebration. God bless you and the Diocese of Daltonganj. आयज आमचे मदेकोत बिशप विश्वासम सिल्वराज आहा. आमी ताका पळोवन खुशाल जाले कित्याक आमकां दिसता आमचोच तो बिस्प कित्याक हे 2 प्रांत पोर्तबेरचें पिलार सुस्तेन एके भाशेन जल्मांत हाडला आनी तो बिस्प साहेब आलेक्सा उपरांत दुसरो बिस्प. ताका पळोवन आमी खुशाल आनी ताका कार्ड जनतावन दिनवासता. विशेष कर बिशप सेल्वराज के लिए तहे दिल से धन्यवाद देना चाहूँगा. उसके साथ हमारे जवान फादर क्लिंटन एलन फर्नांडिस, ये तो हमारे पोर्ट बेर ज़रा थोड़ा दूर पोर्ट बेर से विम्बलगंज हम लोग बोलते हैं, वो एक पल्ली है, वो उस पल्ली का पल्ली पुरोहित है, जवान है और उसने अपने करीब 50 लोगों को लेकर के आज हमारे बीच में इधर उपस्थित हैं. उसको और उनके पल्ली वासियों को ताहे दिल से पिलार समाज के नाम से धन्यवाद देना चाहूँगा. म्हज्या केरीत दिनवास आमचे पाद्र एंटनी जोसेफ फर्नांडीस पिलार कॉम्प्लेक्साचो वडील. ह्या 10 दिसांची तयारी भितरली आनी भायली आनी सबार तरेचे बंदोबस्त करूंक आपल्या बूथ दिनारांक पाद्र लॉरेन्स फर्नांडीस, नॉर्मन आल्मेडा आनी जोसेफ बाप्टिस्टा आनी तशेंच दुसऱ्यांक आपल्या संगात दवरून जायतोच तोकूस घेवन व्हडी उमेदीन तो वावुरलो. तेच परी दिनवासता फादर टोनी फर्नांडीसाक रोमा संबंदी पाद्र अग्नेलाच्या सांत कोरोनाचो प्रोसेस ताणें चालू दवरलेलो आसा आनी प्रोसेस फुडें वचत आसा. दिनवासता फादर रेंडल बारेटोक वायस पोस्टुलेशनाचो ऑफिसाचो कारभारी कसो ह्या दिसांनी बारी वावुरलो. तेच परी कोऑर्डिनेटींग कमिटी सगळ्या वांगड्यांक नांव काडिनासतना तांकां सगळ्यांक कार्ड जनतावन दिनवासता. मोगाळ पाद्र अग्नेलाच्या भक्तांनो आनी आमच्या इश्टांनो, पाद्र अग्नेलाक केन्ना आल्तराचो मान मेळटलो वो ताच्या सांत कोरोनाचो प्रोसेस खंय पावला ह्या वो असल्या प्रश्नांक म्हाका जायते पावटी फुडो करचो पडटा. हांव जाणा ही तुमा समेस्तांची धास्ती, कित्याक आख्खें वर्सभर आनी खेरीत नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत पाद्र अग्नेलाच्या पांयां सरशी येवन जायतीं देणी ताची विनवणेन तुमी मागून घेतात आनी तेच परी ताच्या सांत कोरोना पासत मागतात. ओय, तुमची धास्ती जावन आसा आमची धास्ती. तुमचे प्रश्न आमचे प्रश्न. सोंसणिकायेन आमी रावतो केन्ना आमकां
आमच्या प्रश्नाचो जबाब मेळटलो काय म्हूण. एकूच तुमकां सांगचें म्हळ्यार रोमा सांत कोरोनाच्या खात्यांत थंय आमचो संपर्क चालूच आसा. तो प्रोसेस सवकास मुखार वचत आसा. हांव रोमांक चिटयो बरयत आसा आनी कोण कोणाक फुडें कारीत आसा हो प्रोसेस मुखार व्हरूंक. ह्या 10-9 दिसांनी आनी वर्सभर दर ब्रेस्ताराक आमकां जायतीं पाद्रेलाच्या नांवान विस्मितां जालोलीं आयकूंक मेळ्ळ्यांत आनी मेळटात. हें दाखोवन करता की मानवंत पाद्र आगलेलो खरोच एक भाग्यवंत आनी एका दिसा आल्ताराचो मान ताका जरूर मेळटलो म्हूण बरोवशान रावया. देव आपल्या नेमलेल्या वेळार आनी काळार करचें आसा तें तो करतलो. आमी मागीत रावया. मागण्याची चड गरज. मागता तुमचे थंय की तुमी तुमच्या घोराब्यांनी तेर्सा मागण्यान सदांच मागचें म्हणून. हे भाशेन हो प्रोसेस बेगीनच फुडें वचोंक आनी पाद्रगलाक बेगीनच आल्ताराचो मान मेळोवंक म्हणून खतखत्यान मागुया. सगल्यांक तुमकां आयच्या पाद अग्नाच्या दोबाजीक दिसाची परबी दिता आनी आशिर्वाद हांव दितां. सगल्यांक तुमकां आनीक एक फावट देव बरें करूं म्हणटा. गॉड ब्लेस यू. देव बरें करूं म्हणटा फादर नाझरेथ फेर्नांदीसाक आमच्या पिलार संस्थेचो सर्व वडील. आतां मागता आमच्या सेंट्रल डेलिगेट सुपिरियर आनी जनरल कावन्सिलर फादर जोसेफ फेर्नांदीसा थंय दिनवासनीची 2 उतरां उलोवंक. Bumanes tamto bispo Sebastião Mascarenhas, Baroda Diocese to Bisp, Bumanes Theodore Mascarenhas, Dalton Ganso Diocese to Bisp, Bisp Bumanes Silveraj Port Blair to Bisp, आमच्या श्रेष्ठ वडील रेव्हरंड फादर नाझरेथ फेर्नांडीस आनीक आमचे पिलारचे संस्थेचे सगळे इश्टानो बऱ्या देखप्यानो यादनीक भावानो धार्मीक भावा भयण्यांनो आनी मान्यवंत आग्नेलाच्या भोगत्यांनो. आयज मान्यवंत आग्नेलाच्या 97 पुण्यतिथीच्या समारंभाच्या समयार पिलारचे संस्थेचें काळीज दिनवासता आनी त्या दिनवासनेच्या उमाळ्यांनी भरलां तेंच हांव हांगा परगटूंक सोदतां. पयले स्वातेर हांव सोर पदवीदार देवाक दिनवासतां आनी वाखणटां कित्याक ताणें मान्यवंत आग्नेल आमचे संस्थेक एक गोंयचें तशेंच आख्खे पवित्र सोबेक एक भाग्यवंत आनी भोग गुणी जिविताचे माणीक फावो केले म्हूण. फाटले 9 दीस आमकां मागण्यान सारूंक बरें वातावरण फावो केलें. तशें सगळें तारायिल्लें मांडावळीचे परमणे सुरवातेक तें शेवट पर्यंत बरे भाशेन जालें. देवाचें नांव व्हड जावं. आमचे खेरीत दिनवास आमचे भोव मनीस सेबस्टियन मास्कारेन्हस बरोडा डायसिसीचो बिस्प. तुमी आमचें आपोवणें स्विकारून आयच्या दोबाजीक दिसाच्या पवित्र मिसाचें मुखेलीपण चलयलें आनी तुमच्या ऑर्थोबारीत उतरांनी देवाच्या उतराची मोडणी केली. मान्यवंत आग्नेलाचे मजतीन देवान तुमचेर आनी तुमचे दियोसिसीचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण हांव मागतां. तशेंच दिनवासतां हाजीर आसलेले भोव मनीस थियोदोर मास्कारेन्हस दाल्टन गांवचो डायसिसीचो बिस्प. तशेंच भोव मनीस सेल्वराज पोर्ट ब्लेरचो डायसिसीचो बिस्प. तुमी हांगा येवन ह्या मिसांत वांटो घेवन आमचे बसत मागले म्हूण तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. मान्यवंत आग्नेल गोंयचो सुपुत्र आनी ओचोऱ्यांचो सागोर. ताच्या भोगवंतपणाची भक्ती तो स्वर्गवासी जालो त्याच दिसा सावन सुरू जाली आनी वाडत चडत गोंयांत इंडियेंत आनी परदेसांत पर्यंत पावली आनी भक्त्यांचो आंगडो वाडलो. आमचे दिनवास आमच्या हांगासर हाजीर आसलेल्या आमदार भावांक डॉक्टर कार्लोस आल्वारेस फेरेरा तशेंच आदलो आमदार
फ्रांसिस्को सिल्वेरा आनीक आदलो सरपंच आक्षेचो झेवियर आनी तुमकां सगल्यांक तुमी हांगासर येवन ह्या मिसान वांटो घेतलो तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तुमचो आदार सहकार आमकां सदांच मेळटा मान्यवंत आग्नेलाचे मजतीन देवान तुमकां शुभम आशिर्वादान भरूं आमी काळ जाणटावन दिनवास साठयता आमच्या मुखेल मंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक ताणें आपलें उतर पाडून आमच्या पिलार कॉम्प्लेक्साच्या रस्त्यांक धामोर घालून रस्त्यांची बरी दुरुस्ती केली आनी ह्या मान्यवंत आग्नेलाच्या नोवेनांक आमच्या भोगत्यांक बरे भाशेन वांटो घेवंक आदार दिलो तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं तशेंच PWD मुखेल इंजिनियर श्री उत्तम पार्सेकर एक्झिक्युटीव इंजिनियर श्री जूड एसिस्टंट इंजिनियर श्री मडकयकर श्री आमीन ऑफ आजमस कन्स्ट्रक्शन तुमकां सगल्यांक चड आनी चड देव बरें करूं आमचे खेरीत दिनवास बिजली खात्याच्या मंत्र्याक श्री सुदीन दावलीकर आनी ताच्या मुखेल इंजिनियर श्री स्टीफन फेर्नांडीसाक तशेंच ताच्या वावुरप्यांक तांणी आमच्या आख्या पिलार कॉम्प्लेक्सान अंडरग्रावंड केबलिंग करून नव्यो स्ट्रीट लायट घालून मजत केली एसिस्टंट इंजिनियर बांबोली श्री प्रभू तशेंच शुभम आनी अक्षय बिजली खात्याच्या वावुरप्यांक तांणी जायतो आदार दिवन नोमेनाच्या दिसांनी बिजलेची सुविधा दिली आनी लोकांक सोंपेपण मेळ्ळें कोणाकूच चुकय नासतना बिजलेच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांक आनी तांच्या वावुरप्यांक आमचे दिनवास तांचे देवाचो आशिर्वाद मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा येरादारीच्या अधिकाऱ्यांक पुलिसेच्या खात्यांक आक्षेच्या पुलीस इन्स्पेक्टर श्री आनंद गांवकार आनी पणजेच्या ट्रॅफिक सेलाच्या कारभाऱ्याक श्री चेतन सावलेकर हांकां आमी चड उपकारी कित्याक तांणी आमकां जायतोच आदार दिलो सगळी पिलारची येरादारी मंडावळ सांबाळली आनी नोवेन आनी आयचो दीस बरी मंडावळीन जावंक वावुरले काळजान तावन तुमकां आमचे दिनवास तशेंच दिनवासतां श्री एराज्मो आनी ब्रायन हांणी हांगासर क्रावड मॅनेजमेंट बरे भाशेन करूंक आमकां जायतो आदार दिलो तुमकां आमचे दिनवास दिनवासतां भलायकी केंद्राच्या आनी 108 ॲम्ब्युलन्स सर्वीस हाच्या डिरेक्टराक तशेंच फायर ब्रिगेड खात्याक तांणी आमकां गरजेची सेवा दिली आनी ह्या नोवेनाच्या दिसांनी चुकय नासतना सदांच आमच्या आदाराक आयले खेरीत दिनवास नोवेनाच्या दिसांनी पणजेच्या महानगरपालिकाच्या अधिकाऱ्यांनी तांणी हांगा फ्युमिगेशन करून आमकां आदार दिलो कादंबा बसींच्या अधिकाऱ्यांक आनी आमी खेरीतपणी उपकारी तांणी आमच्या जाणट्यांक आनी पिडेवंतांक जी आदींच तावन मान्यवंत आग्नेलाच्या तुमलाक भेट करूंक येतात तांकां संपेपणी पिलार येवंक वचूंक बसीची सेवा दिली हांकां सगल्यांक आमी काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा तशेंच दिनवासतां लिंडन मोंतेरो जाणें आमकां पिडेवंतांच्या मिसाक बन्स ब्रेड दिले नॉर्थ गोवा कलेक्टर श्रीमती स्नेहा गिते हिणें पिडेवंतां खातीर व्हील चेअर्स आनी हेर वेवस्था केली तिका आमी दिनवासतांव मिसा समारंभाक नाजूक नवो अवतार तयार केला तो माजोर्डेच्या फिडोल पेरेरा हांणी भेटयला तांकां आमी दिनवासतांव आनी तांचेर मान्यवंत आग्नेलाचे मजतीन देवान शुभम आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता तशेंच फादर एड्रियन फुट्टाडूचे आमी चड उपकारी ताणें ह्या पंडालाच्या आल्ताराची नाजूक आनी भोगतीन मांडावळ करूंक बावडत्यांक मागण्याचें वातावरण निर्माण केलें आमचे दिनवास पिटर दौरादो ताणें सोबीत पंडाल घालां दर्शन लायट्स तशेंच श्री हिपोलितो झेवियर सावंड जाणी जायतीं वर्सां तावन बरो सावंड घालूंक आमकां आदार दिला तेच परी श्री लुडविग पेरेरा LED वॉल स्क्रीन श्री डेविड पेंटींग कॉन्ट्रॅक्टर तुमकां सगल्यांक तुमचे सेवे खातीर आमी दिनवासतांव तेच परी दिनवासतां गोवेल्याचे सरपंच श्री मेल्या आनी वांगडी श्रीमती मोनिका आनी हेर पंच हांकां तांणी सगळी साफसफाईची वेवस्था केली आनी डस्टबिनाची सुविधा केली चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा एब्सोल्यूट सेक्युरिटी सर्विसीस श्री रोहन
हांचे सेवे खातीर आमी दिनवाशी. ताच्या पंगडान तोको नासतना पार्किंग लॉट्स आनी आमच्या कॉम्प्लेक्सान सेवेचो भरपूर वावर केलो. पिलार मिडिया फादर एल्विस फेर्नांडीस आनी तांच्या पंगडाक दिनवासता. विक्टर आझावेदो, अभिजीत जेदव, इयान कार्डोजो आनी मेरियन डायस तांणी आमकां मिडिया सपोर्ट दिला. तशेंच स्कॉलास्टीक न्यूटन, प्रभू प्रकाश आनी मांत्योसा तांकां आमी दिनवाशी. ह्या दिसांनी नोवेनाची मिसां लायव्ह स्ट्रीम करूंक तांणी आमकां आपलो आदार दिला. CCR TV, प्रायम TV, प्रुडंट TV आनी हेरल्ड TV हांकां सगल्यांक आमी चड दिनवाशी. आमच्या गायन मंडळाच्या पंगडांक फॅबियोला फेर्नांडीस, मेलेनिया डिमेलो, आग्नेल डिकुना, जीजस आल्व्स हांणी आपल्या पंगडा सांगाताक स्वादीक ताड्यांनी गायनां गावन मिसाच्या भेटेन शिताबेन वांटो घेवंक आमकां आदार दिलो. तांकां आमी चड आनी चड दिनवाशी. तशेंच पिलार सेमिनरीच्या स्कॉलास्टिकांनी आनी तांच्या पंगडान आयच्या दबाजीक मिसाचो कॉयर बरे भाशेन चलयलो. तांकां आमी चड आनी चड दिनवाशी. खेरीत भाशेन आमचे प्री नॉविस सेमिनरिस्टाच्या आनी तांच्या डिरेक्टरांच्या आमी उपकार आठयता. तशेंच आमच्या कॉवेंतांच्या स्टाफ सदांच सांजचे नोवेना उपरांत पंडल नितळ करून आनी हेर कामां करून आमकां भरपूर आदार दिलो. आमच्या कोचेरींनी आनी घरांनी वावुरतल्या सगल्या आमच्या भाव भयणीक काळजांतावन आमी दिनवासता. ह्या दिसांनी तुमी अदिकूच उमेदीन आनी संतोशी मनान वावुरल्यात आनी वरसभर आमच्या सांगाताक वावरून मान्यवंत आग्नेलाची भोक्ती विस्तारूंक सहकार दितात. तुमचेर देवान आशिर्वाद घालूं. आमच्या पिलार सिस्टरींक चड आनी चड आमी उपकारी. तांणी ह्या 10 दिसांत निश्चितपणी वेदीची आनी हेर सेवा करून भरपूर आमकां आदार दिलो. तशेंच काळजांतान दिनवासता आमचे वॉलंटियर्स भाव भयणांक तांणी फाटल्या 10 दिसांनी भरपूर सेवा केली. देवान तुमचेर आनी तुमच्या फामिलीचेर मान्यवंत आग्नेलाच्या मजतीन देवान तुमकां आशिर्वादान बरों म्हूण मागता. खेरीत भाशेन आमच्या पिलार संस्थेच्या वांगड्यांक, पाद्रींक, ब्रादरांक, स्कॉलास्टिक्सांक आनी अपूर्बायेच्या सेमिनारिस्ट, प्री नॉविसीस, मायनर सेमिनरी आनी अपोस्टोलीक स्कूल तांकां म्हजे काळजांतान दिनवास. पाद्रींनी कुमसाराक बसून कावन्सिलींग करून येतल्या लोकांक आत्मीक आदार दिवन दीसभर हाजीर रावन खूब आदार दिलो. एकामेकाच्या आनी सगल्यांच्या सहकारान ह्या 10 दिसांची मागण्याची कार्यावळ फळादीक आनी अर्थबडीक जावंक एकवटान वावुरले. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. फादर टोनी फेर्नांडीस ताका हांव खेरीतपणी दिनवासता. तो फाटलीं जायतीं वर्सां थावन मान्यवंत आग्नेलाच्या सांत कोरोनाच्या खात्याचो वायस पॉस्टलेटेड आसून म्हत्वाचें काम व्हडले जबाबदारीन आनी फिकिरीन चलयलां आनी चलयता. ताच्या हाताचो वावर देवान बेगीनूच सफळ करचो म्हूण आमचें सगल्यांचें मागणें. तशेंच फादर रँडल बरेटो जो वायस पॉस्टलेशन ऑफिसाचें काम पळयता आनी 2 मिसां उपरांत फादर जोझफ फेर्नांडीसाच्या सांगाता पिडेस्तांचेर मागणें करता. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. तेच परी फादर एलेक्स गॅब्रियल, फादर फ्रँकी कार्वालो, फादर डायगो डिसुजा आनी फादर आग्नेल डिसुजाकूय तांचे सेवे खातीर आमी दिनवासता. आमचे दिनवास आमचे व्हडले सेमिनरीच्या रॅक्टराक फादर नॉर्मन आल्मेडाक आपले स्कॉलास्टिक्सांक हे भोक्तीन कार्यावळीन आदार दिवंक धाडले आनी आपुणूय वावरूंक आदार दिलो. तेच परी फादर डायगो डिसुजा आनी फादर जॉन बेनेटाक आनी ब्रादर रॉबिन्सन पचेको हाका चड आनी चड दिनवाशी. तांणी सगळे नोवेनाची आनी आयच्या दिसाची मिसाची तयारी करून आमकां बरे भाशेन मिसांत वांटो घेवंक सगलो आदार सहकार दिलो. आमच्या कॉमेताच्या आनी इगोर्जेच्या वडिलाक फादर जुझेफ बाप्तिस्ताक ताच्या फुडारपणे काळ हें सगलें करूंक आमकां सोंपेपण जाणें. ताका आमी चड आनी चड दिनवाशी. तशेंच फादर पॅट्रीक डिसुजाक ताचे बरे सेवे खातीर हांव ताका दिनवासतां. म्हज्यान विसरूंक जायना आमच्या सांगाती वावुरपी फादर लॉरन्स फेर्नांडीसाक. ताका हांव चड आनी चड उपकारी. ताणें सगळ्याच वाठांनी स्ट्रीट लायट्स, रस्ते, सेक्युरिटी, ट्रॅफीक, ॲम्ब्युलन्स, व्हीलचेअर्स, बिजली, उदक आनी जायते आदी
सुविधा मेळूंक जाय तो आदार दिलो आनी गरजेच्या वेळार तूं आमकां सदांच पावता. चड आनी चड तुका दिनवाशी फादर. तशेंच दिनवासता फादर रेमंड आनी फादर आरुल सेल्वम तांणी बरे भाशेन आमच्या फाटल्या फेरयेंतल्या स्टॉलांक मार्गदर्शन दिलें आनी शिस्त आनी मांडावळ सांबाळली. आनी तुमकां सोमेस्तांचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालचो आनी मानिवंत आग्नेलाचे मजतीन आनी विनवणेन तुमच्यो सगल्यो गरजो शार्ती पावूं म्हूण आमची मागणी. आमच्या जिविताच्या नमण्यांक मानिवंत आग्नेलाक बेगीनच पवित्र सभेन सांत म्हूण परगटूंक हेंच आमचें नम्र मागणी. सगल्यांक तुमकां ही परबेची हांव परबी दिता आनी देव बरें करूं म्हणटा. कार्डजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा फादर जोझफ फेर्नांडीसाक CDSाक सगल्यांक ताणें दिनवासनी दिली आनी सगळें जें जालां ताचे आश्रयाकार जाल्लें आसा तोय बारी वावुरलो. ताकाय सगल्यांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. हे वेळार हांव मागता आमच्या बारोड्याच्या बिस्म सायबाक भोवमानी सबस्त्या मास्कारिनाचा ताई दोन उतरां उलोवंक. चड लांबोवचो ना, शॉर्ट कोत्ता. I would like to speak in English. We have 3 pillar bishops here, as Father said. Father Bishop Selvaraj from the Animans and Bishop Theodore. And together with them, you have brought 50 people from the Animans. And there are 24 priests from Daltonganj. They all belong to the Pilar family. We welcome all of you. आप लोगों को अपनी स्वागत करता हूँ. फादर ने आपके पास बात की है. So Father Bishop Selvaraj, Bishop Theodore and all of us, we are Pilar people. Thank you very much. हांव चड आनी चड दिनवासता फादर जनरल फादर नाझरेथ फेर्नांडीस ताणें आमकां हांगा आपयलें हें मीस करूंक. पिलारची आमची एक हेरांस. जायतो लोक म्हणटा पिलारच्या दोंगरार येयलो म्हणटच आमकां शांत दिसता, बरें वातावरण आसा, वारें बरें येता. पूण खऱ्यांनीच हें वातावरण पादरगणाच्या आसण्यात घातलें आसा. हांगा एक पवित्रताय आमी अनुभवता. पादराग्नेल आसा म्हणून आमचे संस्थेक जायतो धीर आनी आदार मेळटा आनी तुमकांय मेळटा. म्हणून हांगा पिलारच्या दोंगरार येवन हें मीस भेटोवंक म्हाका चड खोशी भोगता. तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. आनी हें आसणें जें आमी आयज आमच्या शुभ वर्तमानांत आयकलां, हें आसणें आमचेय मदें आसून, चड करून आमच्या पिलारच्या मिस्योनारां मदें आसून आमी जेजूचो परमोड दुसऱ्यांक दिवन परमोड दिवन कर्तव्यां करूंक आमी आमचे आवडे. आनी चड उलयना, बट आय हॅव टू मेक वन करेक्शन बिकॉज दीस वॉज अ पब्लीक अनाउन्समेंट. फादरान पाप साहेबान म्हाका प्रतिनिधी नेमला म्हूण सांगलो. अशें न्हय तें, कोण सिस्टरीनी ही माहिती रॉंग दिल्या. आनी म्हणटच आयज सोशियल मिडिया आसा, कितेंच बरयतले आनी हेडलायन येतले म्हूण हांव पब्लिकली तुमकां स्पश्ट करता. दुसरी वस्त ती खरेंच आमची आतां सिनड चलता. ते सिनडीन पाप साहेबान 10 कमिटी केल्या 10 वस्तूंचेर चर्चा करूं. एक कमिटी आमचे मोटवाशी आनी बिशप्सां मदें कशे परमीन चलपाचें आसा तेचेर वयर चर्चा करूंक. हें बाटा बेसांचें कांय ना, तें म्हज्यान करूंक जायना, पूण एक चर्चा करून एक डॉक्युमेंट हाडूं. तितून सुमार 35 वांगडी आसात. कार्दियाल आसात, बिस्प आसात, लोकलीक आसात. तितलो मामुली एक वांगडी हांव. तितून व्हडली जबाबदारी ना, फकत डिस्कशन करपाची. आनी ही डिस्कशनां चलोवंक भारतांत हांव कोण मोटवाशांक आनी बिस्पांक मेवता ते कोण सिस्टरीन म्हाका दिसता तुमकां रॉंग सांगलां. पूणूच ही एक कमिटी आसा, ते कमिटीचो हांव वांगडी, इतलेंच, तेच्याहून आनी चड कांय ना. आनी हे कमिटी मागीर एकठांय जावन एक डॉक्युमेंट काडटले मोटवाश्या मदें आनी बिस्पा मदें फुडें कशे भाशेन रिलेशन जावन. डॉक्युमेंट आसा, हो डॉक्युमेंट रिन्यू करपाचो. त्या डॉक्युमेंटाच्या कमिटींत हांव आसा. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयच्या मिसांत आमी खऱ्यांनीच भक्ती भावनांनी भाग घेतलो. पादराग्नेल मिसांत भाग घेता ते भाशेन आमी सदांच भाग घेवन आनी मीस म्हणजे मिसांव हें मनांत दवरून आमी आमची मागणी आनी काळजाचे ओत्रेक देवा लागीं घालुया. ओंगार इश्टेनो,
मानिवंत आग्नेलाच्या मुजतीन जायत्या जाणांक जायते मिलाग्र्यो मेवलेल्यो आसात, उपकार मेवलेले आसात. आमी मागता तुमचे थंय ह्यो मिलाग्र्यो तुमी ऑफिसान कळोवच्यो. परसभर तांचे रिपोर्ट्स एक्सरे पिडेंत आसतना बरें जाले उपरांत तुमी हाडून ऑफिसान दिवची. आमची कोंकणी बायबल डायरी 2025 पुस्तक शाळांत आनीक इन्फॉर्मेशन डेस्कांक विक्रीक आसा. पिलाचे सोस्त्याचे जे भुरगे पाद्री जावंक सोदतात तांकां तुमी आदार दिवंक सोदतात जाल्यार बसीस डेस्क ऑफिसान दिवचो. ह्या वर्साक पिलाची थेवोलॉजी हॉलांत आमी पिलार मिशन एक्झिबिशन तयार केल्लें आसा आनी हातूंत आमी कितें भाशेन जंय जंय पिलारची संस्था वावुरतात त्या त्या जाग्यावेल्यो संस्कृताय तांची परंपरा तांच्यो वस्तू आमी थंय एक्झिबिशनान घातलेल्यो आसात. म्हणटच तुमी वचून भारताच्यो संस्कृतायो अणभवच्यो. फादर आग्नेलस कॉल आनी वावराड्यांचो इश्ट हातूंत आमी कितें भाशेन पवित्र सभेच्यो गजाल्यो आमचो मिसांवाचो वावर तरणाट्यांक मार्गदर्शन आमी घालतात. तुमी तो सबस्क्रायब करून आमकां आदार दिवचो. मोगाळ इश्टानो, मानिवंत आग्नेलाच्या जिविता वयर जायते बुक्स जावं इंग्लीश भाशेन वो कोंकणी भाशेन आमच्या पुस्तक शाळांत आसात. तशेंच मानिवंत आग्नेलाचो एक म्युजियम आमच्या मोठांत आसा म्हणटच तुमी वचून ते पळोवच्यो. आयज सांजचे 7 वरांचेर आमच्या फादर आग्नेल स्कॉलाच्या आंगणांत आमकां बाळगून दवर हो फ्री तियात्र आसतलो. तुमी येवन तो पळोवचो. इश्टानो, आमी तुमकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमी आमकां ह्या दिसांनी जायतो आदार दिला. जावं ह्या पेंडोलाचो कोर्च, जावं आमचे भुरगे सेमिनारींत शिंकतात तांचे पासत, जावं आमच्या ऑफन्सा पासत, जावं आमच्या मिसांवां पासत, सोस्तेच्या सोर वडिलाच्या नांवान तुमकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. मोगाळ इश्टानो, देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. भावार्थान केलेले मागणे देव जेरूल आयकता. आयज सबिना सोजा आल्ले रायातान अशें सांगूंक सोदता. म्हज्या भावाचो पूत एन्स्री सोजा 5 वर्सांचो आसलो तेन्ना फाटल्या नोव्हेंबरांत ताका जोर येता म्हूण आमी ताका दोतोराक दाखयलो, पूण कांयच बऱ्याक पडूंक ना. ते उपरांत सिटी स्कॅन केले उपरांत लिव्हरांत ट्युमर मेवलो. हेमोग्लोबीन उणें आसलें. दोतोरान आमकां बोन मॅरो टेस्ट करूंक सांगलें. तेन्ना आमी मानिवंत आग्नेलाक उलो मारलो आनी ताच्या फोंडाची माती ताका उदकान घालून पिवंक दिली. बोन मॅरो टेस्टाचो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. बायोप्सीचो रिपोर्टूय नॉर्मल आसलो, पूण ताचो जोर वचो नासलो. ताचें ऑपरेशन एप्रील म्हयन्यांत मुंबयच्या हॉस्पिटलांत आसलें. आमचो आखोच घोराबो मानिवंत आग्नेला लागीं मागीत आसलो आमच्या बाबाक बरो कर म्हणून. ताचे तकलेक आनीक आमी मानिवंत आग्नेलाच्या फोंडाची माती लायतालीं. तशेंच ती माती उदकांत आनी ज्युसान पुसान घालून पिवंक दितालीं. ऑपरेशन करचे पयलें दोतोरान आमकां सांगलें ताचें लिव्हर 80% कातरूंक पडटलें आनी उपरांत लिव्हर ट्रान्सप्लांट करचे गरज आसा म्हूण. आनी हें ऑपरेशन करूंक सुमार 100 वरां लागतलीं म्हूण. पूण मानिवंत आग्नेलाचे मजतीन ऑपरेशन 3 वरां जालीं आनी फकत 10% लिव्हर कातरूंक पडलो आनी 21 दीस ICUंत उरलो. ट्युमर टेस्ट केल्या तेन्ना कॅन्सर नासलोलो. दोतोरान आमकां सांगलें हो ट्युमर परत जावंक शकता. 6 म्हयने जाले आमी आतां पिलार परतून आयिल्लीं आसा. आमचो बाबा सारको नॉर्मल आसा. टेस्ट केला पूण तरी आसतना नॉर्मल आसा. आमी देवाक दिन वाचताव आनी मानिवंत आग्नेलाक बेगीनूच सांताचो मान मेळो म्हणून मागताव. हो इश्टानो, भावार्थ आनी भावार्थान केलेले मागणे देव जेरूल आयकता. आयज आमी आयिल्लीं आसा आमचे आवडे घेवन, आमचे प्रश्न घेवन, आमची इतिहासां घेवन, आमची दुयेंसां घेवन मोगाळ इश्टानो भावार्थ जागोवया. आमचे पासत मागतना जायते जाणांनी तांचे पासत मागूंक लायला. तांचोय उगडास करुया. ह्या दिसांनी आमी किरीत भशेन मानिवंत आग्नेलाक सांताचो मान मेळूंक मागतात. तर मागुया आमच्या मानिवंत आग्नेलाक सांताचो मान मेळूंक. तुमी आयज बरे भशेन ह्या पिलाच्या दोंगरार आयिल्लीं आसात, सुरक्षीत पावलेलीं आसात.
तशींच तुमी सुरक्षीत घरा पावल्या म्हणून मागुया, कित्याक आयज काल जायते एक्सिडंट जातात. तुरिश्टांनो, ही सगळीं ते सवाय एकठांय करुया आनी आमी सगळीं उबी रावन मानिवंत आग्नेलाच्या नोवेनांत भाग घेवया. उबी रावुया. उपकार मेळोवंक मागणे. सोर पदवेदार देवा, आमच्या सुर्गींच्या बापा, आमचे सोडवणे खातीर तुजी माडावळ दिनवाशी मनान आमी ओळखता आनी तेच खातीर तुज्या वेंचून काडलेल्या सेवका उदेशी ओरचोऱ्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी पुरी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानियेवंत आग्नेल एक नामणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानिवंत आग्नेलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान मागता. तशें जाता मानिवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोदबरी जिवितांत भागीदार जाला म्हूण दाखोवंक हो उपकार. तुजी गरज भावार्थान उबार. एक कुणाकोशी फावो कर म्हूण विनयता. मानिवंत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणे. अगणीत काकुतीच्या देवा, सोड पोट पडून तुज्या पांयां सोशी आमी मागता. व्हडा विस्वासान तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणांक उपकारता जाल्यार मानिवंत आग्नेलाक साताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सभेची इगोर्जेची उगोड पुरगोटणी उद्देशी मागता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची मान बागून देवाचो आशिर्वाद घेयात. सोर बुजवणेचो देव तुमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी आपले सवस्कायेन तुमचें जिवीत भरूं. आमेन. सर्व आकांतांतली तो तुमकां वाटावं आनी तुमची काळजां आपल्या मोगान तीर करूं. आमेन. भावार्थान बोरवांशान आनी मोगान तो तुमकां भरूं आनी ह्या संवसारान तुमचें जिवीत बऱ्या कोरण्यांनी फळादीक करून सासणाच्या सुखाक तो आमकां पावूं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवें सदां आसूं. आमेन. आमी क्रिस्तांव, आमी मिसांव आनी भाग्यवंत प्रवादी एजाकेल सांगता ती आयकूं काय आयकूं नको. तुमी तुमचें जिवीत तुमचो जेजूचो उजवाड प्रकाशीत करात. हें मनान धरून वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Dios